प्रिदीच्या भावणीनू तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुचो चवथो आविस्फोर वोड 35 ते 41 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 4:35-41. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. त्या दिसा सांज जातोच ताणें तांकां सांगलें, पोलतोडी या. आनी त्या लोकांक सोडून ताका आसलो तसो ओड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनीकूय ओडी आसली. तेन्ना एक मोठें वादळ मोड सुटलें आनी ल्हारां ओड्याचेर फुट्टालीं आनी ओडे उदकांत बरोवन बुडोवंक पावलें. आनी तो आपूण वेऱ्याशी उश्याचेर न्हिदलो. ताणी ताका उठोवन म्हणलें, गुरुजी आमी मोत्तांव, तें तुका कांयच पडोंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक भेश्टायलें आनी दोर्याक म्हणलें, घोपचीप थंड जा. आनी वारें थांबलें आनी वोड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले भिजूळ कित्याक? अजुनूय तुमकां भावार्थ ना? तेन्ना ते जबर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण म्हूण जायत? तर वारो आनी दोर्या पर्यंत ताचे आयकतात. प्रितीच्या भावणीनो, आयच्या शिवर्तमानान आमी वाचतांव की जेजू एका मोड थोडायता. आनी हे शिवर्तमान आयचें आजची शिकवण आमकां मेळचे पयलीं आमकां गरज हेचे पयलीं कितें घडलें तें. जेजून आपल्या शिसांक ही कितें म्हणटात तें ताका शिकवण दिली आनी तांकां ही ओपार घातलेली वंपाची ओपार. आनी ताचे वळून ताणें तांकां सांगलेलें की देवाचें राज एका शेतकामती भाशेन जो शेत वोमता आनी ताजे उपरांत ताका तें पीक मेवता. आनी ताका ह्या उतराची ह्या वोपारीची सजमणी दिल्ली. आनी भाव भोणी कितें घडटा जेन्ना जेजू ही सगळी शिकोवण ताका दिता आनी आतां दीस काबार जाता तो आपल्या शिसांक कितें म्हणटा आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो. कित्याक हें उतर जें आमी आयकता ताजेर आमकां ही सजमणी मेळतली, आमकां आमचो भावार्थ घट जातलो. जेन्ना आखो दीस जेजू आपल्या शिसांक शिकयता, ह्यो सगळ्यो वोपारी घालता, त्या वोपारीची तांकां शिकोवण दिता, तांकां सजमणी दिता, आनी दीस सांज जातकूच तो आपल्या शिसांक म्हणटा, पेले तोडी या, पोल तोडी या. भाव भयणीनो, जेजू तांकां सांगूंक ना की आमी दोर्यार वसया, आमी थंयसर आतां वद्दे वाटेक वसया, थंयसर आमी सगळीं मोत्तेल्या आनी आतां हांवें तुमकां सांगलां चल दोर्यार या. ना, जेजून म्हणलें पोलतोडी या. देवाचें उतर जेन्ना जेजू उलयता उतरां आनी तो आमकां सांगता पोलतोडी या, तर जेजूची जबाबदारी आसली की तांकां पोलतोडी पावपाक. कित्याक जेजू तांचे बरोबर त्या वड्याचेर आसलो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना हे शीस जेजूचें उतर आयकताक पोलतोडिया तेन्ना हो दोर्या एकदम शांत आसलो. कांय मोड नासलें, कसलो वारो नासलो, एकदम सगळें थंड आसलें. आनी जेजू आतां आख्खो दीस शिकोवन शिकोवन तो मनीस आसलो, तो थोकतालो, तो आतां थोकला आनी तो त्या वड्यार न्हिदला. आनी आपले शीस त्या वड्यार ताका पोलतोडी व्हरतात. आनी मोदल्यान पावतकूच तें मोड येता. आतां वारो सुट्टा, तें सगलो दोर्या देवाचें उदक सगळें व्हड्यार येता. आनी जेजू थंयसर बरे भाशेन न्हिदलेलो आसा. कित्याक तो थकलेलो आसा, पूण आपल्या शिसांक जेजू त्या शिसांक एकदम भिरांत येता. तें मोड पळय फुडें तें इतलें उदक सुटलां, तें उदक व्हड्यार येता आनी जेजू थंयसर न्हिदला आनी ते एकदम आकांत बरीत जातात. भाव भयणीनो, जेजून तांकां एक उतर दिल्लें पोलतोडी या. तें उतर जेजूचें जावन आसा आमचो भावार्थ. जेन्ना आमी जेजूच्या उतराचेर आमचो नियाळ कोत्ता, आमची चोत्राय दोत्ता आनी पळयता की जेजून आमकां सांगलां पोलतोडी या, आमकां कसलीच भिरांत नासली. पूण ते शीश जेजूचे विसरतात जी शिकवण जेजून तांकां दिल्ली त्या दिसा.
ताणें ती वोपार घातली, ताका सजमणी दिली, तांचो भावार्थ वाडयिल्लो, तांकां भावार्थ कहो चलता तो ही सजमणी दिल्ली. आनी भाव भयणीनो जेन्ना जेजून तांकां सांगलेलें पोल तोडिया, ते विसरले जेजून तांकां कितें सांगलेलें. ताणें तांकां एक उतर दिल्लें, ताणें तांकां एक उतर दिल्लें, पोल तोडिया. आनी ते त्या वेळार जेजून तांकां सांगलें पोल तोडिया, ते ताच्या मनान आसलें जाल्यार आनी हे वारो आयल्लो जाल्यार, हे मोड येयल्ले जाल्यार तांच्यान तांचो भावार्थ वापरूंक जातलो आसलो. आनी तांच्यान तो तांकां तो अधिकार आसा भावार्था वरवीं, जी तिका शिकवण मेळली त्या भावार्था वरवीं तांच्यान तें मोड बंद करूंक जाता आसलें. जेजूक उठोवपाची गरज नासली, पूण ते आकान बरीच जाता. जेजूक उठयतात म्हणटात तुका कांय पडोंक ना, आमी हांगा मोत्ता, तुका कांयच कांयच हुस्को ना. आनी जेजू कितें करता, जेजू उठ्ठा आनी गपचीक म्हणटा, थंड जा म्हणटा. आनी त्याच बरोबर वाडो थंड जाता आनी सगळें शांत जाता. आनी भाव भयणी त्या वेळार जेजू तांकां म्हणटा, तुमी इतले बेजूट कित्याक, आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? आयज भाव भयणीनो आमी आमच्या जिवितांत एक मोड येयला, हे कोवीड आयला, आमी आमच्या जिवितांत केन्नाच हें आयकोंक ना की हें पेंडेमीक आसतलें, व्हायरस येतलो, इतलो लोकांक दुयेंस येतलें, इतलो लोक मरतलो. 5-6 म्हयन्या पयलीं हांगा आमच्या गोंयांत 3-4 हजार लोक मेला, आनी आतां ह्या थोड्या दिसांनी आजून थोडो लोक मेला. पूण जेन्ना हें मोड येयलां, आतां आमी भिरांतीन आसतले. हो जेजू आमकां म्हणटलो, तुमी इतले बिजूड कित्याक, आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? भाव भयणीनो जेन्ना देवाचें उतर म्हणटा की ताच्या गायांनी आमची पिकोणी जाली, जेन्ना ताणें आमकां सांगलां ताणें आमचे बरोबर आंच बडवे दवरल्यात, आमची चोत्राय कित्याचेर आहा? आमच्या मोड्याचेर, तें मोड येयलां ताचेर आहा? जे आमी आयकता आमच्या टिवीचेर, रेडियोचेर, हो कितें म्हणटा, तो कितें म्हणटा, ताचेर आमची चोत्राय आहा? आमची चोत्राय जेजूच्या उतराचेर आहा की ताच्या गायांनी आमकां पिकोणी जाली, ताणें आंच बडवे दवरल्यात. जेन्ना आमी तोंड उक्तें करता, आमी आमचो भावार्थ उलयता, तेन्ना आमी त्या मोड जे आयला ताका म्हणटा, गुपचीक थंड जा, तुका कसलोच अधिकार ना म्हजे बरोबर, कित्याक जो म्हजे सवें आहा तो ह्या संवसारांत गोड आहा, तो म्हज्या भितर आहा, पवित्र आत्मा आहा, तो ह्या संवसारांत व्हडलो. आनी देखून म्हाका कसलीच भिरांत येवची ना, म्हाका कसलेंच मोड म्हाका बंद करचें ना, पूण हांव आतां भावार्थान चलतलो. भाव भयणीनो आयज आमकां ह्या उतराचेर आमी खेरीत भाशेन नियाल करुया. जेजू आमकां ना तर म्हणटलो, तुमी इतले भिजूड कित्याक, आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? भाव भयणीनो ह्या उतराचेर नियाल करुया. आनी खरेंच भावार्थान चलपाक आयज सावन आमी एक थाराव घेवया की आयज आमची चोत्राय ज्या मोड येयलां ताचेर दवरपाचें न्हय, जे व्हायरस येयलां ताचेर दवरपाचें न्हय, जी भिरांत येयल्या ताचेर आमची चोत्राय दवरपाचे सोदेक आमी जेजूच्या उतराचेर दवरया. आनी आमी भावार्थांत आमी चलोया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरुंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.